Yes. 10. नमस्कार योकार. आयज आमी तुमच्या मुखार एक खास मुलाखत घेवन आयिल्ले आसा. ही मुलाखत अशा एका व्यक्तीची जाणेन गोंयच्या थिएटरां भितर एक्सपेरिमेंटल थिएटर हाडलें. एका अशा व्यक्तीची जाणें स्वता कलाकार म्हणून घडटा आसतना समाजांतल्या हेर कलाकारांकूय आपल्या वांगडा घेवन तांकां मार्ग दाखयले. वेगळे वेगळे वर्कशॉप केले, वेगळे वेगळे फेस्टिवल्स केली, वेगळी वेगळी नाटकां बसयलीं. अशें एक व्यक्तिमत्व म्हणल्यार भोमानेस्त केतन बाब जाधव. केतन बाब, येवकार तुमकां आमच्या ह्या मुलाखतीत. सद्याक आयज आमी हांगा आयल्यात तांची ही खास मुलाखत घेवपाक. ताचें कारण म्हळ्यार थिएटर फ्लॅमिंगो ही तांची संस्था एक नवो फेस्टिवल, थिएटर फेस्टिवल घेवन आमच्या मुखार आयिल्ले आसात. ह्या थिएटर फेस्टिवलांत एक नविदाद आसा, एक वेगळेपण आसा. जशें केतन बाब दर फावट तांच्या वर्कशॉपांनी वेगळे वेगळे नविदाद हाडटा, तांच्या नाटकांनी नवी नवी नविदाद हाडटा, तशेंच तांच्यांनी जो नॉर्मल फेस्टिवल चलता, थिएटर फेस्टिवल, तो सोडून ह्या थिएटर फेस्टिवलान एक नविदाद हाडल्या. ह्या विशीं तांचे कडेन उलोवपाक आमी आयिल्ले आसात. केतन बाब, सगळ्यांत पयली प्रश्न तुमकां की ह्या कॉन्सेप्टाची, ह्या थिएटर फेस्टिवलाची संकल्पना खंयच्यान आयली? एकतर थिएटर फ्लेमिंगो जायती वर्सां जालीं आतां थिएटराच्या अंतर्गत आनी थिएटरा विशयच्यो भरपूर गजाली करता. तातूंत परफॉर्मन्सीस म्हणा, वर्कशॉप्स म्हणा, ताजेर रिसर्च म्हणा, अशी साबार पद्दतीची आमी गजाली करता. हेजे तुजी प्रश्नाची उत्तर दिवपाक म्हणल्यार एकतर आमच्या सोसायटीन, गोंयान बरेच अशे लोक आसा जे ट्रेडिशनल थिएटर करता किंवा फोक लोरान किंवा फोक हितून खूब इनवॉल्व आसा आनी ते आमकां शिकपाची गरज आसा. दुसरी म्हणजे शिकून तातूंतल्यान आमची एक वेगळी परफॉर्मन्स वॉकेबलरी तयार करपाची गरज आसा. एकंदरीत गोंयच्या रंगमंचाचो जेन्ना आमी विचार करता ते पळयता. सो म्हाका अशें दिसता की आनी अशे लोक म्हणजे कोण तर फॉर एग्जाम्पल आतां ह्या फेस्टिवलाक 2 तारखेर आमी तियात्र घडोवन हाडटा आनी 3 तारखेर किर्तन हो फॉर्म आसतलो. सो तियात्र आनी किर्तन हें एकूच हितून, एकूच अम्ब्रेलाचे भितर किंवा एकूच फेस्टिवलान दवरपाचो हेतू इतलोच आसा की हे जे आर्टिस्ट आसा, तियात्र करपी म्हणा, किर्तन करपी म्हणा किंवा आमचे भजनी कलाकार म्हणा, हे गोंयचे म्हाका दिसता की कल्चरल हेरिटेज जावन आसा. आनी ही कल्चरल हेरिटेज आमकां नेमकी कितें, कशे पद्दतीन चलता किंवा कशी पद्दतीन चलत येयला हेजे एक वेगळो रिसर्च जावपाक जाय, कळटा. सो नवीन पिळगी म्हणा किंवा यूथ हांचे मुखार जर आमचें आदलें थिएटर किंवा आदले फोकलोर जर दवरपाक जाय जाल्यार तेजो एक आस्पाव ह्या फेस्टिवलान आसचो अशें आमकां दिसलें. म्हणून ह्या 2 दिसांनी आमी तियात्र, किर्तन आनी सुवारी वादनाचोय बी एकंदरीत एक कार्यक्रम आमी हितूंक येवजिला. केतन बाब, हांव ताजे कडेन येतलो जे वेगळेपण तुमी हाडला ह्या फेस्टिवलां भितर. पुणून जशें आमी पळयतात, जसो तुमी कांय दिसां आदीं तो पोस्टर आउट केला ह्या फेस्टिवलाचो. 2 आनी 3 मे हे फेस्टिवल चलतले आनी उपरांत 3 मेच्या उपरांत रेजिडेन्शियल वर्कशॉप. हाजे पयलीं तुमी थिएटराचे रिलेटेड रेजिडेन्शियल वर्कशॉप घडोवन हाडिल्ले आसात. रेजिडेन्शियल वर्कशॉप थिएटर फिल्डान भितर आमकां सहजा खंय पळोवपाक मेळना. म्हणजे सकाळ ते सांज मेरेन आसत किंवा अर्दो आदेस आसत, अशे तरेचे वर्कशॉप्स आमकां पळोवपाक मेळटात. पूण हे रेजिडेन्शियल वर्कशॉप घडोवन हाडपाचे फाटले हेतू कितें आशिल्लो? एकंदरीत बाकीचे फिल्ड आमी पळयता, डॉक्टरकी केली किंवा कोणी नर्स जालो किंवा कोणी इंजिनियर जालो, तांकां इंटर्नशीप करपाचो एक चान्स मेळटा. बट कोणी समजा जर आर्टिस्ट आसा, आमच्या गोंयच्या फायन आर्ट कॉलेजींतल्यान शिकपी भुरगो किंवा म्युझिक कॉलेजींतल्यान पास आउट जावपी भुरगो किंवा ड्रामा डिपार्टमेंटांतल्यान, कला अकादमीच्या ड्रामा स्कुलांतल्यान पास आउट जावपी भुरगो, हांकां इंटर्नशीप नांवाचो प्रकार मेळना. आनी आमकांय बी कशें आसलें की आमकां एक असो ग्रावंड मेळचो जंय आमकां रावन वेवस्थीत रित्या रिसर्च करपाक मेळचो. आनी फेल जाल्यार फेल जावं, पण यू फेल इन अ गूड वे, लक्षांत येता. आनी फेल जावन शिकपाचो एकंदरीत जो हेतू आसा, त्या हेतूंतल्यान आमी एकंदरीत टीएफ फॅक्टर्स लॅब नांवाची काणकोण एक जागो आमी हे केली. म्हणजे जागो ऑलरेडीच आसा, ताचे खातीर भरपूर लोक आमकां मदत करता. नरसिंह परशुराम देवूळ जें आसा म्हालवाड्यार पैंगीण,
ती जी संस्था आसा आमकां भरपूर मदत करता आणि त्या हेतूंतल्यान आमी थंय ही एकंदरीत आमी कार्यावळी किंवा वर्कशॉप थिएटराची वर्कशॉप आमी घडोवन हाडटा. तर ह्या थिएटराची वर्कशॉप गरजेची कितें आसा एकंदरीत म्हाका अशें दिसता की आर्टिस्ट किंवा एक्टर हो समाजांतलो एक सोशल सायंटिस्ट जावं येता. त्या समाजान घडपी ज्यो गजाली आसा किंवा प्रश्न जे आसा तो व्यवस्थीत रित्या ताका त्या प्रश्नाक फ्रेमींग करून समाजाच्या मुखार मांडटा जाल्यार ताका सकाळसान म्हणजे दीसभर एक काम करपाची तेजी रिसर्च करपाची एक जागो आसप सामकी गरजेची. जितली गरजेची डॉक्टरांक एक बाबा लॅब आसता किंवा इंजिनियराक एक पद्दतीची जागा आसता किंवा टिचराक एक पद्दतीची पॅडगॉजी समजून घेवपाची खातीर स्कुलाची एक ट्रेनिंग आसता आणि जागे आसता. तशेंच आर्टिस्ट किंवा एक्टरांकूय बी तशे जागे आसचे अशी म्हाजी जाल्यार मत. ऑल्सो म्हाका सतत अशें दिसता की एक सिटी निर्माण जावपाक किंवा एक टावन निर्माण जावपाक आमी म्हणया की एक सोसायटी निर्माण जावपाक कितें अशी गरजेचें आसता. शाळा गरजेचे आसात, हॉस्पिटल गरजेचे आसात, वॉटर बॉडीज जाय, उदक पिवपाक उदक जाय, अशी साबार ज्यो गजाली गरजेचे आसात एकंदरीत एक टावन निर्माण जावपाक. तशेंच एक आर्टिस्ट म्हणून किंवा एक आर्टिस्ट कम्युनिटी डेव्हलप जावपा खातीर बी म्हाका अशें दिसता की आर्टिस्ट कम्युनिटी सुद्दां तयार जावपाक जाय आणि तेजी खातीर आर्टिस्ट कम्युनिटी स्पेसीस सुद्दां तयार जावपाक जाय. केतन बाब, जशी ही खूप बरी संकल्पना तुम्ही मांडली, वर्कशॉप कित्याक गरजेचे ते आमच्या प्रेक्षकांक क्लियर जावपाक, कारण खूप जाणांक प्रश्न आसताले की आख्खो दीस वर्कशॉपाक रावन कितें करपाचें आनी इतले दीस रावन कितें करपाचें. सो एक धांवती झलक जर तुमी आमकां सांगली की एक्झॅक्टली कितें घडटा ह्या वर्कशॉपान, तातूंत वेगळे वेगळे प्रयोग आसतले ऑफकोर्स, पूण एक जर धांवती झलक तुमी आमकां सांगली ह्या पुराय दिसाच्या वर्कशॉपान कितें जाता, कसले तरेचे एक्सपेरिमेंट्स जातात, एक्सरसायजीस जातात जाल्यार बरें जाता. एकंदरीत स्कील ओरिएंटेड ट्रेनिंग जाता आणि आपूण घडत आसलो ज्या स्किलान हांव घडटां ते स्कील आपणान कशें वापरचें हातूंक बी ट्रेनिंग जाता. म्हणजे कितें जाता, TF एक्टर्स लॅब रेसिडेन्शियल वर्कशॉप असो ह्या नांवान आमी एक वर्कशॉप करता सातत्यान जवळ जवळ फाटलीं 8 वर्सां आणि आतां मेरेन 21 नॅशनल इंटरनॅशनल रेसिडेन्सीज आमी केला, जातूंत भारतांतले, गोंयचे आनी भारता भायरचे बी एकंदरीत लोक येयल्ले आसा. हातून आमी करता कितें तर सकाळी 5 उठ्ठगीर आमी फिजिकल ट्रेनिंग करता, वॉयस ट्रेनिंग करता, एका एक्टराक कशे पद्दतीन आपलो आवाज वापरचो माचयेर म्हणा किंवा इन फ्रंट ऑफ द कॅमेरा, हेजें बी ट्रेनिंग आसता. मागीर नवरसाची ट्रेनिंग आसता. नवरसा म्हणजे द स्टडी ऑफ इमोशन. बेसिकली वेन वी डू थिएटर तातूंत अशें आसता की इट्स अ स्टडी ऑफ सोसायटी, एंड वेन वी से इट्स अ स्टडी ऑफ सोसायटी, इट्स अ स्टडी ऑफ human behavior, mental state and behavioral patterns of the society or the people. So ह्या सगळ्याचो अभ्यास एकंदरीत हातूंत आसता. आनी दुसरी म्हणजे सकाळ म्हाजी उजवडटा एज एन एक्टर आनी हांव सांज मेरेन काम करून सांजेर हांव न्हिदता एज एन एक्टर. दीस इज अ लेजर. आतांच्या दिसपट्टे जगण्यान आनी धांवत्या सगळी धांवपळीची जगण्यान अशी खंय जागो मेळना. तातूंत सकाळी 5 ते सांजे 9 म्हळ्यार नाटक आनी नाटक विशयीचे प्रशिक्षण म्हणा किंवा रिसर्च म्हणा हातूंक एकंदरीत पार्टिसिपंट्सांक करपाक मेळटा. हेंच खाशेलेपण जावन येता TF एक्टर्स लॅब रेसिडेन्शियल वर्कशॉपाचो. केतन बाब, जशें तुमी आत्तां उल्लेख केलो की ह्या वर्कशॉपाक आसत, ह्या फेस्टिवलाक आसत, भारतांतले तशेंच भारता भायले लोक पार्टिसिपेट जातात. हांव तातूंत भितर आनी एक नमूद करतलो की आमी फाटले कांय वर्सां जे वर्कशॉप जाले तातूंत पळयतात की जे ऑलरेडी सेटल्ड एक्टर्स म्हणटात आमी, जाणें बॉलिवूडान काम केल्ले आसात, जाणें गोंयच्या इंडस्ट्रीन काम केल्लें आसा, अशे कलाकार थंय आसतात. तांच्या बरोबर जे नव्यान कलाकार जावन उदेंते कलाकार आमी जांकां म्हणटले तेय ह्या वर्कशॉपान आसता. सो हो ताळमेळ तांचो जुळप जो आसा तो कशे तरेन तुमी जुळोवन घेतात? एकंदरीत थिएटराचें प्रशिक्षण घेता तेन्ना हांव कितें तरी एक एडवान्स एक्टर किंवा एक बिगिनर एक्टर अशें जरी काही प्रमाणान आसलें जाल्यार एकूच
जागे भितर किंवा एकच क्लासीन अशी मिक्स ग्रुप जेन्ना शिकता तेन्ना शिकपाचो आस्पाव किंवा शिकपाचो एक परीघ जो आसा तो खूब वाडटा एकंदरीत. म्हणजे फॅसिलिटेटर किंवा मेंटर कितें शिकयता तेज्यांनी पेक्षा म्हाका अशें दिसता की स्टेजीर हांव जेन्ना वयता आनी एक समजा म्हाका इम्प्रोवायजेशन करपाक जाय जाल्यार तो एडवान्स एक्टर जावं किंवा बिगिनर एक्टर जावं ह्या दोन एक कडेन जेन्ना येता तेन्ना तुका नवीन पद्दतीनच थंय गोष्टी मांडपाक जाय लक्षांत येता. म्हणजे फाटलें हांवें कितलें व्हडलें कितें तरी काम करूं पण एवरी वर्क इज न्यू वर्क इन थिएटर. जशें आमी प्रयोग बी म्हणटा प्रत्येक नाटक हो नवीन प्रयोग आसता लक्षांत येता. सो फाटलें जें शिकलां तें अनलर्न करून परत वेगळे पद्दतीन हांव म्हाजी कशी एकंदरीत कला मांडटलो होच एक तातूंत हें आसता लक्षांत येता. केतन फेस्टिवला कडेन परत येता आसतना 2 आनी 3 मे अशे 2 दीस जावपी हो फेस्टिवल तातूंत भितर आमी पळयतात की आदल्या दिसाक हाज्या पयलीं तुमी ताचो उल्लेख केलो आदल्या दिसाक 2 तारखेक सांजचे उक्तावण सुवाळो जालो की भोमानेस जॉन बाब डिसिल्वा हांचे तियात्र आसा आनी ताजे उपरांत 3 मेक कीर्तन आसा भोमानेस्त निशिकांत बाब टेंगसे हांचे आनीक ताजे उपरांत आमी काणकोणकार हांचे सुवारी वादन आसा. सो हो जो कॉन्सेप्ट आशिल्लो की तियात्र दवरप ताज्या फाटल्यान कीर्तन दवरप आनी मागीर सुवारी वादन हो थिएटर फेस्टिवला कडेन क्लब जावं येता हो तुमी विचार कसो एकठांय हाडलो? ना एकंदरीत हांवें म्हणलें तशें आमची जे पळय कल्चरल हेरिटेज आसा तेकाच एक कडेन आमी हाडपाचो प्रयत्न ह्या काणकोण थिएटर फेस्टिवल 2026 हातूंत भितर आमी सगळे टिमीन केल्लो आसा. म्हणजे तियात्र जर आमी पळयलो जाल्यार तेकाय बी एक जवळ जवळ 200-300 वर्सांचो तेज्यांनी मायज इतिहास आसा. 1860-1862 ह्या दरम्यान पयलो तियात्र जाला अशी एक एकंदरीत हिस्टोरियन सांगता. तशेंच कीर्तन फॉर्मेट जेन्ना आमी म्हणटा कीर्तनाक बी 300-400 वर्सांचो एकंदरीत इतिहास आसा. जाल्यार हे जे पळय आमचे कडेन एक ट्रेडिशनल रूट जे पळय आसा थिएटराचें किंवा कलेचें हेंच परत जर आमी हाडलें आनी एकंदरीत नवीन लोक जे आसा यूथ जे आसा तेमकां जर पळोवपाक मेळटा एक म्हणजे पयले दीस तियात्र दुसरे दीस कीर्तन अशें जर पळोवपाक मेळटा जाल्यार कित्याक आसची न्ही अशें म्हाका जाल्यार दिसता. सो तेकाच लागून म्हणलें की हे 2 गोश्टी आमी क्लब करया आनी जे जाणटे आसा आमचे सोसायटीचे कळ्ळी इवन आतां जॉन डिसिल्वा सर गोंयच्या तियात्र फॉर्मेटान भरपूर काम केल्लें आसा. भरपूर तेंची तियात्र जाल्ले आसा आनी इज अ नोन फेस. ऑल्सो निशिकांत टेंगशे जे पळय आसात ते बी भरपूर पैंगीण किंवा काणकोण ह्या भागान खूब तांणी कलेच्या क्षेत्रांत किंवा नाट्य कलेच्या क्षेत्रांत किंवा फोक आर्ट ह्या हितून खूब मोठें काम केल्लें आसा. सो हेंचे कडल्यान आमकां शिकपाक मेळप आनी लोकांक बी तांकां एक कडेन पळोवपाक मेळप हेजी दुसरी हेज्यानी न्ही दुसरी म्हाका दिसना कितें हें आसतलें. सो तेका लागून ह्या 2 गजाली एक कडेन करून 2 दीस आमी हो फेस्टिवल घडोवन हाडटा. केतन बाब एक प्रश्न हें जाता तो म्हणजे की सद्याक गोवा इज नोन फॉर सेक्युलरिझम आनी सद्याक गोंयांत सेक्युलरिझमाचेर जे बोवाळ चल्ला 2 धर्मां मदीं बोवाळ चल्ला एकाच धर्मा मदीं जो परतो एकामेकांचेर आरोप करप चल्ल्यात सेंटिमेंट्स अशे वेगळे वेगळे केसीस आमकां सद्याक ह्या दिसांनी पळोवपाक मेळटा. आनी तातूंत भितर थिएटर फ्लॅमिंगो एक अशे तरेचो फेस्टिवल घेवन येता जंय आदल्या दिसाक तियात्र आनीक दुसरे दिसाक कीर्तन आनीक म्हणजे 2 धर्मांचे आमी म्हणया जशें आमी थिएटरान तशी वांटणी घालूंक शकना धर्माच्या हाजेर म्हणून आमी तरी तशें सुद्दां म्हटलें जाल्यार सेक्युलरिझमाचो जो मेळ आसा जो गोफ तुमी हांगा बांदला 2 फॉर्मेटांचो ही आमी ह्या सगळ्या वादांक जाप म्हणू शकतात. म्हाका अशें दिसता की इन अनसर्टन टायम्स सद्या खंय तरी जग पातळीचेर युद्ध जावप किंवा क्लायमेट क्रायसीस जावप. आतां सद्या गरमी बी खूब वाडला किंवा पावस पडलो जाल्यार भरपूर पावस पडटा खंय तरी फ्लडींग जाता. हे क्रायसीस ऑलरेडी आमचे कडेन आसा तातूंत होय एक धर्मवादाचो बी क्रायसीस आमी मदीं हाडपाचो काय कितें आनी हेजी कितली गरज आसा. म्हाका जाल्यार दिसता की हाका शुन्य जागा आसा एकंदरीत गोंयच्या हिस्ट्रीन म्हणा किंवा गोंयची एकंदरीत आमची भावकी जी आसा वेगवेगळ्या धर्माची जावं बट आमी सामके हातान हात घालून चलपी मनशां कोण तरी एकटो येवन आनी तेजेर कितें तरी एक पॉलिटिकल रेफरन्सान किंवा एक पॉलिटिकल इंटरव्हेन्शनान कितें तरी म्हणटा आनी येते तेजेर आमी कितली विभागून रावप
म्हाका हांव हेजेर मातशी एक साशंकेत आसा आनी आमची जी युनिटी आसा गोंयची ती अशी रोखडीच फूट पडटली अशें म्हाका अजिबात दिसना. तातूंतली तातूंक आमचे कडेन साबार एकंदरीत फेस्टिवल्स आसा, कल्चर आसा, नोशन्स आसा, बिलिफ्स आसा, तातूंत आमी सामकी धर्म बी हो मागीर येता अशें म्हाका दिसता, लक्षांत येता. सो म्हाका दिसता की हाका आमची गोंयची जी युनिटी आसा ताका कोणीच एक म्हणजे क्रेक हाडपाक शकना आनी हेजेर हांव सामको ठाम आसा. आनी तितूंतली तितून तुवें म्हणलें तशें तोय बी एक हेतू अशें न्ही, बट हे दोन वेगवेगळी जे पळय प्रकार आसा, कला प्रकार आमी म्हणया, ते कला प्रकार एकंदरीत हाडून तेजी रूच कशी आसतली. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल तेजें सादें आसा, भरतमुनीन एकंदरीत रसाचो अनुभव जेन्ना ह्या विशयाचेर एकंदरीत तेजे एक्सप्लेनेशन जे पळय दिला तो पाककलेचो एकंदरीत आस्पाव ह्या तेज्या एक्सप्लेनेशनान हाडटा. म्हणजे कितें की तूं खाता तेन्ना तुका कितें पद्दतीची कशे पद्दतीची रस निर्माण जाता किंवा टेस्ट येता. तर तशेंच हेंय बी आसा. आमी आमची वेगवेगळी कल्चर म्हणा किंवा वेगवेगळे फेस्टिवल जरी असले जाल्यार ते एकंदरीत खूब एक होड्यान आमी चलपी. म्हणजे फेस्ता वचोन चणे खायले, जात्रे वचोन खाजी खायले, अशे पद्दतीचें आमचो कल्चर आसा. तातूंत जर समजा पयले दीस आमकां तियात्र पळोवपाक मेळटा आनी दुसरे दीस किर्तन हो असो फॉर्मेट जर आमकां पळोवपाक मेळटा जाल्यार हो एक रसानू एक रसाचो एक आनंद जो पळय आसा तो खूब द्विगुणीत जावपाची शक्यता आसा अशें आमकां दिसता. केतन बाब, ह्या तुमच्या विचारांक आनीक विचार जोडनासतना म्हणजे हांव ही मुलाखत हांगाच सोंपयन. आनीक तुमी मुजरत ही आमकां मुलाखत दिवपाक तुमी हयकार दिलो म्हूण तुमकां देव बरें करूं. 2 आनी 3 मे काणकोणां जावपी ह्या थिएटर फेस्टिवलाक हांव तुमकां यश आवंडयतां. आनीक आमचे जितले व्ह्युअर्स आसा तांचे कडेन हांव मागतलो की दोनूय दीस ह्या फेस्टिवलाक एंट्री जी आसा ती फ्री आसा. मुजरत तुम्ही ह्या फेस्टिवलाक वचचें आनीक केतन बाब आनी एंटायर थिएटर फ्लॅमिंगो जी टीम आसा ताणीन जो हो प्रयोग केला त्या प्रयोगाक तुमी तांकां विशीस दिवचे, तुमचो प्रतिसाद दिवचो. आनीक अशेच विचार आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावा दी वॉयस फॉर गोंय. थँक्यू.